वेलकम टू नोहा फॅमिली चॅनल. तुम सगळ्यांक वेलकम मुगे चॅनलाचेर. आणि हांवें काल व्हिडिओ घायलोलो कुकिंगाचो रेसिपीचो. होप तुमकां सगळ्यांक लायक जालो म्हण. आनी प्लीज तुम मुगे व्हिडिओ लायक कराय आनी चॅनला सबस्क्रायब कराय. सो आयज हांव मुगे फकत एक इंट्रोडक्शना वयर व्हिडिओ काडटा. ओके, आयज हांव तुमकां मुगे धाकटोसो इंट्रो दिता. मुगे नांव नॅन्सी, हांव मुरगोंचें. हांव काजू जालां बेतालबाती. मुगे हजबंड बोटीचे आसता आनी म्हाका एक धाकटो बाबा आहा, ताका आतां 7 months जाले. सो आनी मुगे फॅमिली, मुगे मामी आहा, डॅडी आहा, भयण आहा, तेगे भुरगीं आनी तेगे हजबंड आहा. आनी घोवागे फॅमिलीकूय बी मुगे मदर इन लॉ आहा, म्हाका फादर इन लॉ ना. आनी ब्रदर इन लॉज आहाय आनी सिस्टर इन लॉजूय आहाय. सो नेक्स्ट व्लॉग हांव तांकां मेळयतलें, सगळें इंट्रोड्यूस करतलें. आनी म्हाका न्हू युट्यूबाचेर न्हू चॅनल ओपन करपा वीश आहली. लायक हांव मुगे कुकिंगाचे जावं अशें करून बारीक बारीक शॉर्ट्स करतलें, ब्लॉग्स करतलें, अशें म्हाका वीश आहली. पूण हांवें केन्ना करूं ना. म्हळ्यार आयज म्हळ्यार हांव ट्राय करतां. आयज मुगे मामीन आनी एक न्यू रेसिपी केल्या. तिसरें रोस्ट केला. सो तुमकां हांव तेजोय ब्लॉग दाखयतलें. तें कित केलां, म्हणजे कित घायलां सगळे इनग्रेडियंट. आनी होप तुमकां तें लायक जातो म्हूण. हें आहा मदर इन लॉ आहा आनी ब्रदर इन लॉज आहाय, सिस्टर इन लॉज आहाय. ओके, तांकांय हांव मागीर केन्ना मुखार व्हिडिओजाचेर मेळयतलें. आनी हे मुगे चॅनलाचेर हांव तुमकां कुकींग रेसिपी घातलें. आनी दुसरें म्हळ्यार हांव अशें करून केन्ना ट्रॅवल करचोय ते ब्लॉग्स घातलें. आनी केन्ना तुमकां हांव अशें करून खंय मुगे फ्रेंडांक, सो मुगे बारीक बारीक शॉर्ट्सूय हांव घातलें आनी विडियोजूय करतलें, ब्लॉग्सूय करतलें. सो प्लीज तुम मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय, लायक कराय आनी कमेंट कराय. थँक्यू. आनी न्हू म्हाका अशें करून गार्डनिंगाचें शॉक आहा, कळ्ळें तुमकां. लायक अशें करून झाड रोवपाचें आनी अशें करून म्हाका तें बहुत दिसता करपाक. पूण आमगे थिंग मातशें तितू प्लेस ना म्हाका करपाक. बट हांवें थोडीं अशीं रोयलें आमगे थिंग जितू म्हाका प्लेस मेळटा चोय थिंग हांवें थोडीं अशें करून झाड रोयलें. तितली न्हय, पण मुगे हजबंडाय थिंग बरें आहा प्लेस म्हाका रोवपाक. बट हांव थिंग आजून हांवें रोयल ना कांय, नाल्यार आतां रोयतलें. हय, तुमकां मागीर हांव दाखयतां मुगे गार्डनींग हांव जेदो कोतोलें तुमकां मुगे तें गार्डनींगूय दाखयतलें. आनी रेसिपी इजी आहा सामकी, तितली डिफिकल्ट ना. ट्राय करून चोया तुमी. आनी दुसरें म्हणल्यार आयज हांवें आनी एक व्हिडिओ, म्हणजे आनी एक रेसिपी हांवें शूट करून दवरलो आहा. ती हांव अपलोड करतलें. तुमकोडे लायक जाल्यार लायक जातोली, कित्याक ही हांवें तिसऱ्या रेसिपी घायल्या. मामीन आमगे आयज तिसऱ्यो मातशें डिफरंट स्टायलीन केल्ल्यो. सो हांवें म्हणलें हांव ती शूट करतलें आनी अपलोड करतलें. सो तुम तेका लायक कराय, सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनला प्लीज म्हणटा. हाय फ्रेंड्स, सगळ्यांक वेलकम टू माय चॅनल, नोहाज फॅमिली चॅनल. सो फ्रेंड्स, तुमकां आयज हांव मुगे एक न्यू रेसिपी दाखयतां. आनी आयज मामी आमगे तिसरी करता. तिसरी आनी कॉलीफ्लावराचें रोस्ट करता. ओके, सो तुमकां हांव तितून कित घाताय आनी सगळें दाखयता. ओके, चल हो 3 मसाला काडटो, दाखयता तुमकां कित घालता तें. तितून 3 कांदो घायला जिटेलो, लसूण घायला, आलं घायला, सुके कोथमीर घायल्या, ओड्डीपीठ घायला, सुके मिरसांग्यो, बुट्टी मेळटाय ते घालपाचें, आनी तिकी घायल्या, लवंग घायले, ओड्डीपीठ घायला, आनी इल्लेशें जीर उडयलां, आनी आमटाण घायला, आनी टोमाट घायला वांटपाक. ओके, आनी मागीर तितून थोडीशी सोय घातली आनी वांटोलें. सो उदोळ तुमकां हांवें दाखयलोलो तो मसालो तो पेस्ट केला, आतां बारीक केला तो वांटून घेयला. आनी तें असो नाल्ला रोस काडला सेपरेट, नाल्लाचो रोस काडून घेयला. आनी कांदो घायला, इल्लेशें फोण्णां घायला. तिसरी घायलें हां. कांदो भाजून जालो म्हणटकूच मागीर तिसरी घालपाच्यो, फोण्णाकू घालपाच्यो. मातशें स्टीम दिवपा हेका. आनी मागीर मसालो घालता दाखयता तुका. तीन तो मसालो वाटलो चोय, तो तिसऱ्यांक घालता, फोण्णाकू घायला. ओके, तिसरी मातशें वाफ तीन पयल्यो शिजोवन गेले आनी ते उपरांत तेणें मसालो घायला मसाल्यांक. तें तो कितू पातळ जाय तें बी तें पयलें नाल्ला रोसांक हें केलां उदक घालून मातशें पातळ करून घेयलोलें. आनी आतां कॉलीफ्लावर घायलाय तें. आनी एक मॅगी घालपाची आं. आनी इल्लेशें मीठ जाय जाल्यार तुमकां घालाय. तें रोस्ट केला तो कॉलीफ्लावर घालून तो शिजोता.